नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सध्याच्या हुंडाबळी आनी कौटुंबीक हिंसाचार कायद्याचो दुरुपयोग थांबोवपाक ताचे पुनरावलोकन आनी सुदारणा करपा खातीर तज्ञ समिती नेमपाची मागणी करपाक जनहीत याचिका सुप्रीम कोर्टान स्विकारूंक ना. न्यायमूर्ती बी नागरत्न आनी न्यायमूर्ती सतीश चंद्र शर्मा हांच्या खंडपीठान काल याचिकेर सुनावणी घेवपाक न्हयकार दिलो आनी अशें निरीक्षण नोंदयलें की समाज बदलपाक जाय. बेंगळुरू स्थित एका टेक प्रोफेशनलाच्या हालींच जाल्ल्या आत्महत्येच्या फाटभुंयेर कौटुंबीक हिंसाचार कायद्यांत सुदारणा आनी ताचो गैरवापर रोखपाक याचिका दाखल केली. याचिकेत अशा कायद्यांचो गैरवापर रोखपाक मार्गदर्शक तत्वांची मागणी केली. लग्ना वेळार दिल्ल्यो वस्तू भेटवस्तू पयशांची यादी नोंदवून प्रतिज्ञापत्रा सयत दवरपाक आनी ताची नोंद लग्न नोंदणी प्रमाणपत्रा वांगडा जोडून दिवपा खातीर सरकारान निर्देश दिवपाची मागणी याचिकेत केल्या. याचिकेत म्हळां की हुंडाबंदी कायदो आनी आयपीसीचे कलम 498A हे लग्न जाल्ल्या बायलांक हुंड्यांची मागणी आनी छळा पासून संरक्षण करपाक आशिल्लें. पूण आमच्या देशांत हे कायदे अनावश्यक आनी बेकायदेशीर मागण्यो करपा खातीर आनी घोवाच्या कुटुंबाक दडपण हाडपाक शस्त्रां थारतात. घोव बायले मदीं वाद जातात. हुंडा प्रकरणांत दादल्यांच्या फटीच्या प्रकरणांनी गुंतोवपाच्यो खुबश्यो घडणुको आनी प्रकरणां मुखार आयल्यात, जाका लागून अत्यंत दुख्खद अंत जाल्यात आनी आमच्या न्याय आनी गुन्हेगारी तपास यंत्रणेचेरूय प्रस्न निर्माण जाल्यात. केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आज सांगलां की 2024 सुमार 5 लाख रस्ते अपघात जाल्यात आनी 1.80 लाख लोक मरण पावल्यात. नवी दिल्लीत केंद्राच्या ग्रामीण विकास आनी तंत्रज्ञानाच्या प्रकल्प अभयच्या समारोप कार्यक्रमात उलयतना गडकरी हांणी म्हळें की 66% 18 ते 34 वयोगटांतले मरण आयिल्ले लोक आसात, जे रस्ते अपघाताक लागून मेल्यात आनी हाका लागून देशाच्या वार्षिक GDPत 3% लुकसाण जाता अशें तांणी सांगलें. निर्यातीक चालना दिवपाक लॉजिस्टीक खर्च कमी करपाच्या गरजेचेरूय गडकरींनी भर दिलो. प्रकल्प अभयच्या पायलट टप्पो यशस्वीरित्या पुराय केल्ल्या बद्दल कौतुक करतना मंत्र्यांनी ट्रक चालकांची संख्या वाडोवपाची तातडीची गरज आशिल्ल्याचें नमूद केलें, कारण देशांत सध्या 22 लाख चालकांची कमी आसा. प्रकल्प अभय हो देशभरांतल्या ट्रक चालकांचें जीवन सुदारपाच्या उद्देशान एक उपक्रम आसा. गेल्या वर्सभरांत ह्या उपक्रमाचो 6 राज्यां आनी 15 शारांमदल्या 50,000 ट्रक चालकांच्या जिवनाचेर सकारात्मक परिणाम जाला अशें तांणी मुखार सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन फुडल्या म्हयन्याचे 1 तारखेक 2025-26 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतली. आगामी अर्थसंकल्पात देशांतर्गत आनी जागतीक आव्हानांक फुडो करपाक सरकाराच्या आर्थीक प्राधान्यक्रम आनी वित्तीय धोरणांचें अनावरण करप अपेक्षीत आसा. ह्या वेळार सरकार देशांत मजबूत मुळाव्यो सुविधा निर्माण करपाचेर भर दिवन वाड, रोजगार निर्मिती आनी वित्तीय विवेकाचेर भर दितले अशें तज्ञ आनी लोकांची अपेक्षा आसा. केंद्रीय अर्थसंकल्पाच्या सादरीकरणा आदी एक खास मालिकेत आकाशवाणी न्यूज केंद्रीय अर्थसंकल्पाकडच्यान तज्ञ आनी लोकांच्यो अपेक्षा घेवन येतलो. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना फेडरेशन ऑफ इंडियन चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री म्हळ्यार फिक्कीची महासंचालक ज्योती वीज हांणी सांगलें की केंद्रीय अर्थसंकल्पान दीर्घकालीन वाडीच्या बळकटीर भर दिवप गरजेचें आसा. कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री म्हळ्यार CII-ICTE समितीचे अध्यक्ष विनोद कुमार हांणी म्हळां की उत्पादन आनी रोजगार निर्मितीचेर अधीक लक्ष केंद्रीत करतले अशी तांणी आशा व्यक्त केल्या. पूर्व भारत हे देशाचे ग्रोथ इंजीन आसा आनी ओडिशा हो ताचो म्हत्वाचो भाग आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज भुवनेश्वरांत उत्कर्ष ओडिशा मेक इन ओडिशा कॉन्क्लेवाचें उक्तावण करतना म्हळें. उत्कर्ष ओडिशा हे ओडिशा सरकारान आयोजीत केल्लें मुखेल जागतीक गुंतवणूक शिखर संमेलन आसा, जाचें उद्दिश्ट राज्याक गुंतवणुकीची मुखेल सुवात आनी उद्देगीक केंद्र म्हणून भारतांत स्थान दिवपाच्या उद्देशान आसा. परिशदेंत उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें की पूर्व भारत हे देशाच्या वाडीचें इंजीन आसा. हे प्रगतीत ओडिशान म्हत्वाची भुमिका निभायल्या. फक्त कच्च्या मालाच्या निर्याती वरवीं जलद वाड शक्य ना हाचेर प्रधानमंत्र्यान भर दिलो आनी ही प्रवृत्ती पूर्ववत करपा खातीर संपूर्ण औद्योगीक परिसंस्था सुदारपाच्या भारताच्या प्रयत्नांचेर उजवाड घालो. मोदी हांणी संशोधन आनी नाविन्यपूर्ण वातावरणा खातीर एक दोलायमान परिसंस्था निर्माण करपाच्या सरकाराच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केलो आनी उद्देगांक ह्या प्रयत्नांत सरकारा वांगडा सहकार्य करपाचें आवाहन केलें. लाला लजपतराय हांच्या 160व्या जयंती निमतान आयज राष्ट्र तांचें स्मरण करता. दिग्गज स्वातंत्र्य सैनीक आनी स्वदेशी चळवळीचे ध्वजवाहक लाला लजपतराय हांचो जल्म 1865 ब्रिटीश राज्यांतल्या पंजाब प्रांतांतल्या तत्कालीन फरीदकोट जिल्ल्यांतल्या धुडिकी हांगा जाल्लो. तांचे बापूय मुंशी राधाकृष्ण हे सरकारी शाळेंत शिक्षक आशिल्ले आनी आवयचें नांव गुलाब देवी आशिल्लें. भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्यात तांणी मोलाची भुमिका निभायली. पंजाब केसरी म्हूण वळख आशिल्ले लाला लजपतराय ऑक्टोबर 1928 पुलिसांनी केल्ल्या लाठीचार्जा वेळार तांचे तकलेक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान तांकां मरण आयलें. लालाजी अखिल ब्रिटीश सायमन कमिशनाच्या विरोधात शांततापूर्ण निशेध मोर्चाचें फुडारपण करता आसतना पुलिसांनी हो लाठीचार्ज केल्लो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.